People of Kamarkhazan, which comes under Aldona constituency, demanded that the water and sewage issues be solved. They said they are facing the issue of low water levels in wells, especially during the summer. Also, there was need to repair the sewage line since it has developed leakages. As we had promised last week, when there was a problem आमचे उदो देंवले तेन्ना कितें ट्रायल रन केलो तेन्ना STP प्लांटाचे आनी बांय सुकले तेन्ना आमी सांगलें नेक्स्ट वीक आमी मिटींग करतली म्हणून विकासा पासून आपयला आमचो कावन्सिलर आसा एरन मागीर जॉनी आनी सगळे आसात ते एडवीन कोऑर्डिनेट करतालो सगळ्यांक आपोवपाक आनी सगळ्यांनी भरपूर इनपूट दिलें आमकां आनी आमी मातशें कळ्ळें कितें प्रॉब्लम तो आनी इंजिनियरा वांगडा बसून आमी एक्सप्लेन केलें पयलें आमचे ते ट्रायल रन केन्ना बांय सुकले आनी उदो देंवलें आनी उदो नाशिल्लें ते बांयन नंबर 2 आमचे कितें भंय आसा ती लिकेजीस जाता ते प्लग इन करपाचें ते परत ते टेस्ट करप तेन्ना उदक परत देंवतलें तेन्ना ते वचून तो सॉर्ट आवट करतलो कितकोन ते हँडल करपाक आनी तेणें सांगलां ते फर्स्ट फेज आतां कोरली त्या सायडीन ते करतात मागीर टेल एंड आमचे हिंगा वॉर्ड 7 वॉर्ड 8 येतले वॉर्ड 8 येतले कित्याक आमचे हिंगा पेडे आखोय कमरखाजान ते लायन हे सेक्शन सेपरेट आसा हिंगा सेपरेट म्हूण आयसोलेट केलें ना म्हूण ही सेक्शन सेपरेट आसा सो ते टेस्टिंग करतले आनी लिकेजीस आयडेंटिफाय करपाक म्हाका सांगलां ते रस्त्यार फोंडसना आनी तशेंच फकत ते मॅनहोल आहा ते थिंगा हे करतले चॅकअप करतले थोडे आयडेंटिफाय केल्ले म्हणून हांवें सांगलां सगळे चॅक कर म्हूण कित्याक म्हाका पयलीं आयडेंटिफाय केल्ले उपरांत मागीर तींग लीक जाला आनी दुसरे चॅक केले तींग लीक ना म्हूण तसो नाका आमकां पायपलायन जी सिवेज लायन घातलेली आहा ती लिकेज जाता उदक भरता चंबरांनी आनी शंबर हितूनसून उदक बरें उदक लायनीन आसता आनी सिवेजींत खंयूय वयता ती कोणाक खबर ना आनी दरेकन बांयचे लेवल जेन्ना स्टार्ट केले लेवल देंवता Meeting over, we had some issue regarding the main water going down. So, our office, we are identifying where are the sewages, and then we will try to get it. Was there fear and anxiety in the minds of people or something? That I cannot comment. Prakash Gadekar for Herald TV.